सो 5 जाण भुरगे एकठांय जाल्या. सो कोणे तरी तांकां एकठांय केल्या आनी तांकां गाडयेन घालून धाडले आनी ताका मारपाक लागले. SP नॉर्थ इज इन द रायट डायरेक्शन ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन. मांद्रे मतदारसंघान जे सरपंचाचेर मांद्रे एक्स सरपंचाचेर जो हल्लो जालो आनी महेशाक दिसाचे हितून म्हणजे इन द ब्रॉड डे लायट ताका एटॅक केलो 5 जाणांनी. त्याचे उपरांत पुलिसांनी आमकां सांगले 24 वरां भितर आमी तांकां धरतले म्हणून. आनी खऱ्यांनीच हांव कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता SP नॉर्थ अक्षत कौशल आनी तेजी आख्खे टिमीक की तेणी सांगल्या हितून 24 वरां भितर तेंच्यांनी सोदून काडले. अशें आमकां आयज दिसून येता की पुलिसांक जर तर कोणाक सोदपाक जाय जाल्यार ते 12 वरां 24 वरां भितर सोदून काडटा. हे आयज आमकां ओपनली कळोन येता. तेंचे मोबायलाचे सर्विलन्स, तेंचे CCTV फुटेज, म्हणजे खंयसून ती गाडी येयली, कशी येयली, खंयसून स्टार्ट जाल्ली, म्हणजे रायट फ्रॉम बिगिनींग खंयच्या डायरेक्शनान येयल्या, खंय रावल्या गाडी, खंय गेल्या गाडी, खंय स्टेशन आहली, सगळे CCTV तेंच्यांनी चॅक केले. तेंचे काम वर्किंग जे इतले बरें आहा जो तर तांकां जाय खंयची केस क्रॅकडावन करपाक जाय जाल्यार ही आमची मांद्र्याचें एग्जाम्पल दिवपाक जाता. आनी हांव खऱ्यांनीच शाबासकी दिता SP नॉर्थ आनी तेजे टिमीक. आनी तितून जो विक्टीम जालो PI ताका खंय खबर आहली ताका मारपाचो आहा. थिंगासरले PI रिजर्व लायनीर येलो. इन्सिडंट जालो म्हणून म्हणजे बोबाव व्हडलो जालो. बोबाव जाले काय PI रिजर्व लायनीर व्हरता. आमी कलंगुटानूय पळयलां तेजेरूय न्याय जावचो अशें म्हाका दिसता. आनी वॉट वॉज द रिजन बिहायंड द एटॅक, कित्याक भुरगे वेगवेगळे जाग्याचे आहा. आमी पळयलां की कोण पिलेंचोय आहा, कोण आनी खंयचो चिंबेल, खूब वाटेन आहा. म्हणजे वेगवेगळे हितूंतले शहरां ते सायडीनूय आहा दिसता. एकटो 5 जाण वेगवेगळे गांवचे आहा. ही म्हाका दिसता की कोणें फायल ही तयार करून दिल्ली हेका मार म्हणून. सो गोंयचो लोक रावता पुलिसा कडसून एकूच की हे वॉट वॉज द मोटीव बिहायंड द एटॅक, बिकॉज ही इज अ सरपंच ऑफ द विलेज. तेजे आनी तेणें बायलेन तेजे 10 वर्सां काम केल्लें आहा सरपंच. 20 वर्सां पंचायतीन आसलेलो मनशाक असो डे लायट धरून मारप आनी तितून म्हाजें नांव घेवप हें म्हाका दिसता खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. आनी SP नॉर्थ इज इन द रायट डायरेक्शन of this investigation, and we are waiting that the people of Mandre constituency, Mandre village should know what is the motive behind the attack. कित्याक लागून अटॅक केलो. त्या दिसा जेन्ना वेगळे वेगळे आहा म्हटले आनी ती सुपारी दिल्या म्हणजे कोण तुमी गांव सी इट इज अ वेगवेगळे गांवचे लोकांचो तेजे सगळे 5 जाणां कडेन कितें दुश्मनी आसची ना. सो 5 जाण भुरगे एकठांय जाल्या. सो कोणे तरी तांकां एकठांय केल्या आनी तांकां गाडयेन घालून धाडले आनी ताका मारपाक लागले. सो हे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. SP नॉर्थ इज इन द रायट डायरेक्शन ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन. कित्याक तेंच्यांनी 24 वरां भितर तांकां सोदून काडले. गोंया भायर गेल्ली गाडी तांकां सोदून काडले. म्हणजे हे गोंया भायर बसून पोवताले तांकां सोदून काडप हे इजी गजाल न्हू ही. म्हणजे आख्खो तेजो मॅन पावर, तेंचे सर्विलन्स, तेंचे विजिलन्स म्हणटा पळय ते सगळे टोटल लायले तेणें जॉबार आनी ताका 24 वरां भितर सोदून काडलो. हे आमकां आश्वासन दिल्लें तेणें जेन्ना हो इन्सिडंट जालो. हांवें जेन्ना ताका फोन केलो म्हाका सांगलें तेणें विदीन 24 hours I will crack down this case sir, you don't worry. I will see entire CCTV footage of entire Mandre on the main roads, on the highway, wherever we get the CCTV, from where the vehicle is coming and how it is entered Mandre and where they stood and how they planned and everything. We will come to the this. आम्ही जेन्ना आमी थिंगा आतां तेजी भेट घेवपाक वचपाचें आहा. आमच्या एक्स सरपंच महेशाजी, आमचो फ्रेंड तो खूब आदलो फ्रेंड.
तेजी भेट घेवपाची काल हांवें ताका फोनार ताका विचारलं कसो आहा कितें आहा सगळें आहा कित्याक टुडे इट इज मोर इम्पॉर्टंट दॅट वी गीव हीम द रिक्वायर्ड सपोर्ट आनी आमी ताका आश्वासन दिवपाची गरज आहा की आमी तेजे वांगडा आहा म्हणून हे तेजे इन इज डिफिकल्ट टायम वी आर विथ हीम नो मॅटर वॉट इज द दिस थिंग बट वी हॅव टू स्टँड बाय जीत आरोलकराचें नांव घेतलें वयतलें सोपटेंनी तेचें नांव घेतलें आनी ते आमी दुसऱ्या वाटेन अशें म्हणटाले की मायकल लोबोन पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक खंय तरी तेचो बी हात आसूं शकता अशें उलयताले कितें सी आमी तल्ले असली नाकाल्ली कामां आमी करिना आमी सरळ आसतात आमकां जर कितें सांगपाचें आहा आमी वचून स्ट्रेट सांगलें न्हू मांद्रेचे लोकांची बरी कामां जावची म्हणून आमी चिंता व्यक्त केली की हो बरी कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकूय थिंगासर सारको रावला की बरें डेव्हलपमेंट जावचें तांकां तेंच्या भुरग्यांक जॉब मेळचें गव्हर्मेंट जॉब मेळचें प्रायवेट जॉबान तांकां बरें यश मेळचें एड्युकेशनल फ्रंटान तांकां मदत जावची हे सगळे भाशेचे हे आहा आमी थिंगा चिंता व्यक्त केल्ली तशें कांय ना कोणेय करूंक जाता असो सो हे जे इन्सिडंट आहा आय कॅनॉट टेक एनीबडीज नेम कोणाचें नांव आमी घेवंक जायना अंटील एंड अनलेस पुलीस टेल्स अस की इन इन्वेस्टिगेशन ह्या मनशाचें नांव येयलां प्रूफ करपाचें काम मागीर पुलिसांचें इन द कोर्ट ऑफ लॉ बट स्टील वी डोंट गेट लायक हू इज बिहायंड दीस अटॅक आतां तेन्ना हो सगळो इन्सिडंट जो जालो तितून म्हाजें नांव जेन्ना घेतलें तितून लोकांक खुबसो दुबाव जालो तो वेगवेगळे भाशेन सो ताका लेट द इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट आय एम मॉनिटरींग इट कालूय 2 फावटी फोन केला आयज सकाळीं फोन केला हांवें म्हणजे अर्ली मॉर्निंग आय कॉल्ड द एसपी टू कॉंग्रॅच्युलेट हिम that you have done a great job by doing this investigation and finding out all the culprits and to see that all these culprits are booked, arrested and investigated properly that who is behind the attack. जेन्ना आमी राज्यान व्हडलो जॉब स्कॅम जालो तितून लास्ट पर्यंत कोट्यावधीचो वेव्हार जालो पूण शेवटी कितें जालें खंयचे कडेन कांयच ना कोणाचें नांव येयलें ना सगळे म्हणटाले सगळ्यांक खबर आसा हेच्या फाटसून कोण आसा तो कोणाची नांवां घेतली पुलिसांनी डिस्क्लोज केली ना सेम केस हे बाबतीन अशेंच जातलें अशें तुमकां दिसता ना I am personally monitoring this matter. तो महेश बाब आमचो फ्रेंड आहा आमकांय कळपाक जाय म्हाज्या नांवान जर ताका कोण मारता जाल्यार कित्याक मारता तेजे फाटल्यान मोटीव कितें आहा आनी मांद्र्याचे जितके लोकल लोक आहा आमचे स्थानीक लोक आहा आमचे थिंगासर कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आहा तांकांय कळपाक जाय की बाबा तेंच्या एक सरपंचाक आनी प्रेझंट पंचायत मेंबराक कित्याक मारलो तेजेर 5 जाण मास्क घालून तेजेर हल्लो कित्याक केलो तांकांय कळपाक जाय सो एवरीबडी इज वेटिंग वी जस्ट कॅनॉट कीप ऑन गॅसिंग की हेणी केलां आसतलें तेणी केलां आसतलें तेणी केलां आसतलें हे गॅसिंग म्हाका दिसता आमी रावंक जायना वी हॅव टू सी दॅट इट गोज टू लॉजिकल एंड सो पण हेचेर खंय तरी दिसता की मायकल लोबो त्या एरियाक नाका कोणाक एकल्याक मारलो म्हणून आमी नाका म्हणून आमी सांगला तुका आमचो हातभार आसतलो फुडलो आमदार करपाक थिंगा बरो आमदार जावचो थिंगासर बरे लोकांक सेवा जावची लोकांचें काम जावचें लोकांक आमदार सारको थिंगासरूच सकाळीं गेलो घरा लागीं मेवचो दनपारांय मेवचो रातचोय मेवचो म्हणजे केन्नाय आमदाराची गरज पडली जाल्यार आमदार थिंगाच आसचो आनी लोकांक मेवचें लोकांची कामां जावची लोकांचें जें डेव्हलपमेंट काम आहा अंडरग्रावंड केबलिंग आसूं इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन आसूं वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसूं तांकां सुविधा आसूं सगळी गव्हर्मेंट स्किम्स आसूं तांकां डोर स्टेपाचेर मेवची हे सगल्यो ज्यो फॅसिलिटी आहा whether it is ambulance facility, whether it is hearse van, whether it is garbage truck, whether it is cleanliness, all these facilities should be given to those people and they deserve it. They have the right on that facility because they are the citizens of this state who should not be deprived of their day-to-day things. मांद्रे जिता वांगडा तुम्ही ना तर म्हणजे हांवें कांयच सांगना तुका हांवें सांगलें जो मनीस आमी फुडें सपोर्ट करतले हो आमी घालतले हो हांवूय बसोंक शकता कितेंय जावंक शकता तें असो आसूंक जाय की त्या लोकांक न्याय दिवपाक जाय हांव म्हणना आदल्या आमदारांनी न्याय दिवंक ना खुबशे जॉब दिले म्हाका दिसता की
आमचो लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आहलो, जॉब खुबशे जाणांक मेवल्ले, हांव ना म्हणूंक शकना. तितून आमचो हो आहलो सोपटे बाब आहलो, तेणें न्याय केला की तेंच्यांनी न्याय करूंक ना अशें ना, न्याय तेंच्यांनी दिल्लो आहा. पूण तेचे भायर बसून आमचे त्या वाठारांतले लोक सोदता की आमकां आमदार एक्सेसिबल आसचो, जे आमदाराचे ऑफिस आनी घर थिंगाच आसचें आनी काम थिंगा तेणें करून फास्ट दिवचें आमचें. आमची जी गाराणें आहा ते सरकारा कडेन व्हरचे, एसेंब्लीन व्हरचे आनी ते पास करून हाडून लोकांक ते हाडून दिवचे. हे त्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक दिसना, हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक दिसता. हे आमी काम करपाक जाय. हे आमी जेन्ना निवडून येता आमी म्हणूंक शकना फुडल्या फावटी करया म्हणून. आमी आमदार आसोसून ही कामां लास्ट डे पासून, इलेक्शनाचे लास्ट डे पासून ही कामां जावपाक जाय. तेन्ना मागीर लोकांचेर आहा तें की आमकां परत हाडपाचें ना पयशे. हो सगळो प्री प्लॅन्डूच आसलो तो मारपाचो तर. हें कित्याक आतां सर जेन्ना आमी जे भाशेन जाला, कित्याक जेन्ना सर आमी जेन्ना ताका विचारलें मिडियान की कितले जाण आसले, खंयची भाशा उलयताले, जेन्ना ताणें आमकां सांगलें की पेडणेचीच भाशा उलयताले. पूण दिसता हे सगळे वेगवेगळे ठिकाणी म्हणजे मुद्दाम नांव घेवंक लागला, पेडणेची भाशा उलोवपाक लायला. कितें जावंक शकता. लेट द पुलीस टेल अस हू इज बिहायंड इट. अजून पासून म्हाका एसपीन सांगूंक ना, हांव एसपीक सकाळीं उलयलां, हांव परतून फोन करतलो. इवन तेकाय आमी उलोवंक दितले. आय वील ऑल्सो विजीट हिम, तेकाय उलोवंक दितलो हांव एसपी कडेन. कित्याक इन्वेस्टिगेशन ह्या मॅटराचेर जें आहा तें एसपीन आपल्या हातीन घेतलेलें. जेन्ना आमी तेका फोनार उलयले तो म्हणून लागलो आय वील पर्सनली इन्वेस्टिगेट दीस मॅटर.